नमस्कार वेदीवयले माने आसतना म्हाका खबर आसा चड वेळ जाला, चड वेळ घेना तुमचो। आमच्या बर्थडे बॉयाक आमी 55व्या वाडदिसाची उनुनीत परबी दिता। खरें म्हटल्यार आयज जे गोंयकार हांगा जमल्या फातोड्ड्यान ते दाम बाबाच्या कृपेन परत एक फावट आमकां दिसता की गोंयकारांनी गोंयकारपण खंय तरी सोंपत चल्लां आनी एकमेव आमकां ड्युटी दिसता ती विजय बाबाच्या रुपान। ती ड्युटी मुखार वयची म्हणून आमी सगळे गोंयकार हांगा एकठांय जाल्या की विजयाक सांगाक विजय बाब तूं मुखार सर, सगळे गोंयकार तुज्या वांगडा आसा हे सांगपा खातीर आनी तुका विश करपा खातीर आयज फातोड्ड्यान पुराय गोंय जमलां। हांव अजाप जालो की आमकां राजकारण्याच्या ह्या माचयेचेर आमी कलाकार कित्याक? कारण जेन्ना जेन्ना कलाकाराचेर जेन्ना शेतकाराचेर अशी हावळ येयल्या, शेतकारांनी उलो मारुना विजय आपूण जावन विचारला। जेन्ना राजदीपाच्या गाडयेचे आरशे फोडले कलाकार म्हणून तेन्ना पयलो फोन आशिल्लो विजयाचो, कितें जालें काय म्हणून विचारपाक। ही तळमळ जेन्ना एका मनशाक आसा तेन्ना तो तेजी कापासतात आसता तो सरकार चलोवपाची। खूब जाण उलोवन गेल्या, जायते जाण उलोवपाचे आसा। आयज हांव म्हणटा आमच्या धर्मा भितर तेड घालून गोंय आमच्या एका लायनीर पावलां। आनीक जर 5 वर्सां गेलीं जाल्यार आमच्या गोंयांत तलवारीच्यो झगड्यो जातल्यो। कारण आमी हिंदू, क्रिस्तांव आनी मुसलमान एकवटान रावताले स्वातंत्र्य उपरांत, पूण आतां खंय तरी ह्या 3 वर्सांक ज्यो झगड्यो सुरू जाल्या त्यो काबार करपाक जाय जाल्यार दाम बाबाच्या कृपान आमकां विजय मुख्यमंत्री म्हणून जाल्लो जाय। आनी हांव अपेक्षा करतां आयज आमी 55वो बर्थडे आयज हांगा मनयला, 60वो बर्थडे मुख्यमंत्री विजय सरदेसाय म्हणून मनोवपा खातीर फुडें या, चल या फुडें म्हणटा आनी विजय बाबाक बरें आरोग्य आयुष्य म्हणटा। तुम्ही खूब जाणांनी म्हटलां की म्हादयचेर आमी नाटक केलें आनी वर्ल्ड रेकॉर्ड केलो। हांव तुमकां सांगपाक सोदतां आमी नाटक जनरली गांवाचेर करपाचें आशिल्लें, पूण एक दीस विजय बाबान विकासा कडच्यान मेसेज धाडलो की म्हादय बद्दल कितें तरी जागृती करपाक जाय, तुज्या नाटकांतल्यान करपाक जायत काय म्हणून। म्हाका दिसता 4 ते 5 फावटी विजय बाबाचो फोन आयलो सुचिताक, बेगिनात बेगीन बरें आनी लोकां मदीं म्हादयची जागृती करुया म्हणून। म्हादयची जागृती त्या नाटकांतल्यान जाली, ती फक्त विजय बाबा खातीर आनी विजय बाबा खातीर वर्ल्ड रेकॉर्ड जावपाक पावलो। हो रेकॉर्ड तुज्या पांयार ओंपता आनी तुका परत एक फावट जन्मदिसाची परबी भेटयता। तूं यो, चल या फुडें। धन्यवाद।